बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावीन आमेन. म्हज्या मोगाच्या या सकाळीच्या वेळार आमच्या देवाक आमी आर्गां दिवया. कित्याक नितीदार देव आमचो जावन आसा. ह्या सकाळीच्या वेळार आयचो दीस चलून व्हरूंक त्या पवित्र आत्म्याची दैवीक सकताय मागुया. हे पवित्र आत्म्या आमचे देवनी तुज्या सक्तेन आमकां भर, तुज्या ध्यानान आमकां भर म्हणून मागया. आमच्या दोळ्या कडेन बरें धांपया, आमचे हात आमी उक्ते दवरया आनी म्हणया स्वागत पवित्र आत्म्या म्हणून मागया. वेळार दैवीक सत्तेचो पवित्र आत्मा आमच्या देवने चित्र मागया. स्वागत पवित्र आत्म्या, तुका आमचे मोदे, तुझे सक्तीन आमकां भर, राव तू आमची सवय. स्वागत पवित्र आत्म्या, स्वागत पवित्र आत्म्या, तुका आमचे मोल दे, तुझे सक्तीन आमकां भर, राव तू आमची सवय. तुझी तुमचे पवित्र आत्म्या ससनाक वळची जर तू जावन आसा. ह्या सकाळीच्या वेळार आमी तुज्या लागीं परांतन मागता. तुज्या दैवीक सक्त्यान आमकां भर सुमया, तुज्या ध्यानान आमकां भर सुमया, तुज्या बोधव्यान आमकां भर सुमया, तुज्या सक्त्यान आमकां भर सुमया. आयच्या दिसा आमच्या उण्या पवणस काय पयस कर, आमचे सगळे अडखळ्यो पयस कर. तुज्या कृपेन आमकां भर बापाच्या आत्म्या, जेजूच्या आत्म्या आमचे देवने, मोगाच्या आत्म्या आमचे देवने. आयच्या दिसा सगळे खत बेजार येणाराय हसकत का आमचे तान पयस कर. या संजेच्या मागण्या आमी तयार जावं, आमचे काळजा मना उस वाडाय. ह्या आराधना संजेत तयार जावं, आमकां सामका योग्य कर म्हणून तुज्या लागीं परतून मागता. तुका आमच्या काळजा निदळ कर तू आमकां, बापाक बगून सजना. बापाच्या आत्म्या आमचे देवने, मोगाच्या आत्म्या आमचे, जेजून बसयल्ल्या पवित्र आत्म्या आमचे देवने, आमकां स्पर्श करावा. आमची अस्कत काय कावचिणी पयस कर, तुज्या मोगान भर म्हणून आज आमी तुज्या लागीं परतून आनी परतून मागता. Psalm chapter 27 verse 1 आमी जाणेकले सांगता म्हणया. सर्वेस्पर म्हजो उजवाड आनी मुझे तारण, कोणाक हांवें भियोंक जाय. सर्वेस्पर म्हज्या जिवाचो आसरो, कोणा मुखार हांवें तरतरूंक जाय. जेन्ना नश्टे मनीस म्हज्या आंगार पडोंक येतात आनी म्हजें मांस खावंक सोदतात, तेन्ना तेच म्हजे विरोधी आनी दुस्मान आपटून दापटून पडटात. एक पौंजूस मुझे विरुद्ध तंबू घालू, मुझे काळीज भिवोंचे ना. झूज मुझे विरुद्ध उठू, म्हजो भरवसो स्थिर रावतलो. सर्वेस्परा लागीं हांव एकच मागता, तेंच हांव अत्रेकता. सगळ्या म्हज्या जिवितान सर्वेस्पराच्या घरांत रावूं, सर्वेस्पराची सोबाय पळोवंक आनी ताच्या मंदिरान नियाळ करूं. कित्याक अगंताच्या दिसा आपल्या घरांत तो म्हाका आसरो दिता, आपल्या तंबा भितर तो म्हाका लिपयता, खडपाचेर म्हाका उखलून दवरता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाच्या देवाची उतर आज आमकां म्हणटा की Psalm 27 verse 4 सर्वेस्परा लागीं हांव एकच मागता, तेंच हांव अत्रेकता. सगळ्या म्हज्या जिवितांत सर्वेस्पराच्या घरांत रावूंक, सर्वेस्पराची सोबाय पळोवंक आनी ताच्या मंदिरान नियाळ करूंक. हो सकाळीचो वेळ ताच्या मंदिरात आमी रावया, ताच्या सांगात आमी वस्त करया. आमी पळोवया म्हज्या मोग धर्मच्या कृत्यांत 9 आणि 2 वळी. Acts of Apostles chapter 9 verse 32 पळया. पेद्रू पवित्र आत्म्यान भरल्लो पेद्रू आज जेजू क्रिस्तच्या नावान अद्भुत आनी अजाप करूंक सुरू करता. आमी ह्या पेंतेकोस्ताच्या तयारेच्या लागीं आसा. Acts of Apostles chapter 9 verse 32 म्हज्या मोगाचें पेद्रू दैवीक सगळ्यान भरल्या वेळार
कशें जेजूच्या नांवान अद्भुतां करता. आज तीच पदवी तोच जेजू क्रिस्त म्हाका आनी तुका दिता. आमी कावजेवची गरज ना. आज सांजेर फाल्यां एकच टायपाची शिकवण आसतली, आमकां कळीत जातली. पेद्रू सगळ्यांनी वचून बावडत्यांची भेट करनासता लिड्डा शहरात वस्ती करनासलेल्या देवाच्या भक्तसरशी नेऊन पावलो. ते येणे नांवाचो आरेगार 8 वर्सां मांद्रेक लागुल्लो तो ताका पळोवंक मेळ्ळो. पेद्रून ताका म्हळें, एरे नांवाचो एक आरेगार 8 वर्सां मांद्रे रूम आसलो. 8 वर्सां ताची कात मांद्रेक लागून आसली. आरीच्या पिड्यान तो आसलो. पेद्रून ताका म्हळें, पेद्रून ताका एकच म्हणलें, कित्याक पेद्रू पवित्र आत्म्याच्या भरतेन बरोवन पवित्र आत्म्या सक्तेन बरोवन तो कितें म्हणटाय पळया, एनेया जेजू क्रिस्त तुका बरो करता. जेजू क्रिस्त तुका बरो करता. कोणी न्ही, हांव हांगा प्रीच करता न्ही ब्रदर प्रकाश आनी कोणूच न्ही, जेजू क्रिस्ता द्वारे तुका बऱ्यापण लाभता. उठ आनी तुजें अंतरूण सारकें कर. आनी तक्षणच तो उठलो. लिड्डांतल्या आनी शारोनांतल्या निवास्यांनी ताका पळयतच ते सम्यातें परतले. आज म्हज्या मगजनू या लाईव्ह या जमतींत सुमार 8,000-9,000 लोक हर एक दिसा मागणें आयकता जाल्यार कित्याक जण नेकल्या बावबणीन गुण जाल्ली तांच्या तोंडां उसारले टेस्टमनी जावन आसा. जेजूचे उतार आमी रिपीट केले, वर्ड ऑफ गॉड रिपीट केले. जेजू तेमचो बावडतूप जालो. जेजू आमकां हात लावन बरेपण लाभयलें. एनायाक पेद्रू म्हणटा की एनाया उठ उठ, कित्याक जेजूच्या नांवान उठ. आनी ही खाट ही मांद्री तुका योग्य न्ही, ही मांद्री तुका योग्य न्ही. आज म्हज्या मगजनू रिपीट करया आमी हिब्रू चॅप्टर 13 वर्स 6. हिब्रू चॅप्टर 13 वर्स 6. सर्वेस परस म्हजो कुमोगदार, कोणाक हांवें भिवंक जाय, सर्वेस परस म्हजो कुमोगदार, कोणाक हांव भिवचो ना. मनशाच्यान म्हाका कितें करूंक जायत, मनशाच्यान म्हाका कितें करूंक जायत. सगळीं सांगता म्हणून म्हणया आमी सर्वेस पर म्हजो कुमोगदार, कोणाक हांव भिवचो ना. मनशाच्यान म्हाका कितें करूंक जायत. साम चॅप्टर 27 वर्स 1 रिपीट करया. सर्वेस पर म्हजो उजवाड, आनी मुझे तारण, कोणाक हांवें भिवंक जाय. सर्वेस पर म्हज्या जिवाचो आसरो, कोणा मुखार हांवें तरतरूंक जाय. कोणा मुखार हांवें तरतरूंक जाय. साम चॅप्टर 18 वर्स 6. म्हज्या आकांतांत सर्वेस्पराक हांवें उलो मारलो. सर्वेस्पराक हांवें उलो मारलो. आनी म्हज्या देवाक हांवें बोब मारली. आपल्या मंदिरांत हांव ताणें म्हजो ताळो आयकलो. आनी म्हजी बोब ताच्या कानान पडली. आनी म्हजी बोब ताच्या कानान पडली. हालेलुया. बरं आमच्या दोळ्यांत आमच्या म्हज्या मगजनू ह्या सकाळीच्या वेळार आमच्या जण एकल्याची बोब देवाच्या कानार पडूं आयचो दीस तो आमकां राखून व्हरूं, सांबाळून व्हरूं. आयच्या दिसा खंयची मारेकार पिडा, अस्कत काय ताप, शेळ, तकली दुख, या गोमटान दुख, या गांवचणी कांपरो आनी अस्कत काय खंयची आमच्या कुडीन भोगाना जावच्या खातीर जेजू क्रिस्तच्या अमोलीक रक्तान आमी नितळ जावचे तर मागया. हालेलुया, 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 हालेलुया. सम्या जेजू तुझ्या अमोलीक रक्ताचें संरक्षण आमचो आत्मो चिंतन कुडकुडीच्या सर विश्वचरात मागून घेता. जेजू तुझ्या रक्तान आमकां नितळ कर, आमच्या उण्या पावणास काय पयस कर, सगळ्या संकटांतल्यान आमकां सुटकाला पाहिजे. सम्या जेजू तुझ्या अमोलीक संरक्षण मागून घेता आसतना सगळे मनपा सतुटाय, असमाधान, बेसराय, हिराराय आमचे तर आमच्या कुटुंबांत आमच्या कुडीच्या सर विश्वात भायर सरों दे. दैवीक सक्तीन आमकां भर, तुझ्या कृपेन आमकां भर म्हणून तुझ्या लागीं परतून मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मगजनू हे मोठवी देवाचे उतार आज आमी तुमच्या मुखार दवरले. सकाळच्या वेळार सांजेर 1 वरां मागणें आसतलें. 7:30 ते 8:30 वरां आराधन आनी पेकोणीचें मागणें. दया करून जण एकले तुमी भाग घेया आनी बरी टेस्टमनी आसतली. प्रेज द लॉर्ड.